आसा हे वेटलँड बर्ड्सां खातीर. गोंय हें फक्त बिचीस टेम्पल्स हाजे पुरया मर्यादीत ना, तर गोंयान आमच्या 498 तरेचे पक्षी हांगा मेळटात. भारताच्या नकाशाचेर एक डॉट एक गोंय हें एक डॉट आसा आनी 36% बर्ड्स आमकां हांगा मेळटा. हे बर्ड्स खंयचे तर हे बर्ड्स सगळे लोकल न्ही, तर ते मायग्रेटरी बर्ड आसता. युरोप साकून येता, सायबेरिया साकून येतात. त्याच प्रमाणे पॅसेज मायग्रंट आसता ते प्लेटू एरियेक आसता. पूण ड्युरींग ते विंटर सिजनाक ते आमच्या गांवांनी येतात, पूण ते आमकां कळना. तांचे येवपाचें कारण हें गरमी थंडेच्या दिसांनी येता, तांकां तें खाद्य अवेलेबल आसता, त्या खातीर ते हांगा येतात. ही गोष्ट आमकां जेन्ना म्हाका कळ्ळें निसर्ग आपलें संवर्धन कशें करून घेता, तर जेन्ना एक झाडाक एक किटक लागता, तो झाडाक ते किटकाक खावपाक ते फूड पॅकर येता आनी ते खातात. जेन्ना आमी जी इन्क्वायरी केली, जेन्ना एक्सपर्ट्साक विचारलें तो किटक कित्याक खाता, ना म्हणटा तो किटक खाले उपरांत ते झाडाचें संरक्षण जाता. कारण ते किटक इतलो हें आसता, डेंजरस आसता की तो फूल ग्रो जाता आनी ते अख्खें झाड काबार जावंक शकता. निसर्ग आपलें संवर्धन करता. वेर आमी मनीस कितें करतात, आमी निसर्गा कडल्यान सगळ्यो गोश्टी घेतात, पूण इन रिटर्न कितें करतात, आमी रिटर्न कांयच करना, तर उलट आमी निसर्गाची थोडी हानी करता इनडायरेक्टली. आमी हांगा आमचो कचरो आसता, एकदां आमी हांगा उडयता, तो दिसता आमकां हांगा प्लास्टीक कचरो उडयता, पूण एक पावसा दिसांनी तो न्हंयक पावता, समुद्राक पावता आनी पोल्युशन जाता. हाजेर आतां आमी वचून तर पळयत न्ही, बरे बरे आमचे निसर्ग संबंद तळी आसा, तळयांनी भितर बॉटल प्लास्टीक वेस्ट मेळटा, कितें कितें मेळटा. ह्यो गोश्टी घडच्यो न्ही. त्यो आमी प्रत्येकानी इंडिव्हिज्युअल, ही सगळी गव्हर्मेंटाची आनी खंयच्या बॉडीची हें नासता, ती प्रत्येकान आपणें आमी आमच्या भुरग्यांक सांगूंक जाय की हे वेस्ट आसता ते वचूंक जायना, कारण थंय बी अन्य जीव आसता. ह्या खातीर आमी खूब ताचेर प्रिकॉशन घेवंक जाय. आतां प्रत्येक मनशाक हॉबी ही आसतात, भुरग्यांक हॉबी आसता. आमी कितें करतात, ताचेर दुर्लक्ष करतात, पूण हॉबीचेर केन्नाच दुर्लक्ष करूंक जायना. आयचे पेरंट्स आसता जे सर्वीस करपी आसता, कितें आसता, घरा कडेन पावतात, तांकां टायम नासता, मागीर करता भुरगे मातशे हट्टीपणी करता म्हणून मोबायल काडून दितात. मोबायल काडून गेलो, मोबायल हे वायट न्ही, थंय एक ते एंटरटेनमेंट पळयता, कितें करता, मोबायल दिवचो ना अशें न्ही, पूण तांकां कशी आवड आसता, आर्टिस्टाची आवड आसता, ते ऍप काडून दिवचे. ते ऍपाचेर तांकां आर्टिस्ट आसता, ते कितें तरी आपलें थंय शिकूं शकता. सो करून हॉबी ही कायम उरता. सर्वीस आनी बाकीचे प्रोफेशन आसता ताका लिमीट आसता. सर्विसेक गेलो की रिटायरमेंट ठरलेलें आसता. फुडें हॉबी तांकां फुडें जरूर करता. कोणा सिंगिंगाक आसता, कोणा स्पोर्ट्साक आसता, ताचें नॉलेज मेळटा. आयज हांवें फोटोग्राफी खूब काडली, खुबशी कॉम्पिटिशनाक हे केले, प्रायज मेळ्ळे, सगळे गोश्टी जाल्यो, पूण खंय तरी हांव समाजाक कितें तरी दिवचें अशें म्हाका दिसलें. म्हणून जेन्ना असोच फोटोग्राफी येता आसतना एक विचार करून आयलो. इतल्याक म्हजो मित्र गौरेश गावडे म्हाका मेळ्ळो. गौरेशाक म्हणलें, अरे म्हणलें म्हाका ल्हान भुरग्यां खातीर कितें तरी एक्टिविटीज करूंक जाय, जे गोंयची इतले सुंदर पक्षी आसता ते आमकां तांचे मुखार दाखोवंक जाय. जाल्यार कितें करुया, म्हाका एक प्रेजेंटेशन जाय. गौरेश बाबान नो डावट विथीन फ्यू डेज ताणें म्हाका अरेंजमेंट करून दिलो. जे गोंयचे पक्षी आसा ताचें प्रेजेंटेशन केलें. ताका ताणें प्रत्येक हाज्या पक्षाचें मराठीन नांव सोदून काडलें. त्या बरोबर तांचो सावंड कसो आसता तो सावंड ताणें म्हाका घालून दिलो. त्या प्रमाणे हें प्रेजेंटेशन हांवें खुबशे कडेन स्कुलांनी म्हणजे प्रायमरी स्कुलांनी दाखयलें की तांचे खातीर अवेरनेसा खातीर प्लस कन्जर्वेशना खातीर. आयज धाकट्या भुरग्यांच्या मनाचेर समज तर उरलें ते फुडें आमचे नागरीक ते फुडले इम्प्लिमेंटेशन ते फास्ट करतात, कारण तांचे तकलेन उरले ते चालू दवरता आनी ती एनवायरमेंट आनी कन्जर्वेशना खातीर तांचे विचार चालू जातले आनी फुडें आमचे जबाबदार नागरीक जातले. ह्या खातीर आमी ही प्रोग्राम चालू केलो आनी आमची सगळ्यांची कन्जर्वेशन करपा खातीर म्हणजे बर्ड्सां खातीर आमी कितें करूं शकता. बर्ड्स काय आमी दिल्लें खावपाचें खायना, तांचें खाण वेगळें आसता, इन्सेक्ट आसता, किटक आसता ते खातात. पूण आमी तांचे खातीर एकच करूं शकता की
आता गरमेचे दीस आयले थंय आमी एक बावल मातयेचो बावल दवरून ताणें उदक दवरपाचें त्या खातीर कित्याक ते उदक तांकां पिवपाक जाय अशें नासता तर तांचे फ्लायकॅचर्स आसता तांचे पंख जाड जाल्ले आसता तांकां उडपाक त्रास जाता पूण उडटा आसतना त्रास जाल्ले कारणान तांकां बाकीचे पक्षी अटॅक करता आनी तांकां फ्रिक्वंटली उदक जाय पडटा तेन्ना आमी गरमेच्या दिसांनी एटलिस्ट सगळ्यांनी आपल्या बाल्कनीक सावळेच्या जाग्यार आमी उदक दवरून तांकां आमी हेल्प करूं शकतात. तेच प्रमाणे आमकां जर पक्षी जाय जाल्यार रानां वचपाची गरज ना जाल्यार आमी फ्रुटींग ट्रीज आमचे आजू बाजू लावूंक शकता. ते फ्रुटींग ट्रीज आमकां डायरेक्ट ते आमकां पक्षी आमकां लागीं पळोवंक मेळटा अशें करून आमी तांकां कन्जर्वेशन करूंक शकतात कारण ते आमचे फ्रेंड आसता शेतकऱ्यांचे ते फ्रेंड आसता कारण ते पक्षी किटक खातात म्हणून ते क्रॉप्स उरता नाल्यार क्रॉप डिस्ट्रॉय जाता. हे सगळे सिस्टम आसा नेचर आसा ती सगळे ठरलेले आसता पूण आमी मनीस मात थोडे पोल्युशनाक हाका सगळ्याक जबाबदार आसता. हे तर गोष्टी आमी करत जाल्यार आमी निसर्ग आमचो सांबाळूं शकतले आनी भुरग्यांक प्रत्येक भुरग्याक कसली हॉबी आसली जाल्यार तांच्या पेरंटांनी आनी टिचर्सांनी सांगता हाय टिचर सारके एज्युकेट करता पेरंट टिचर्स असोसिएशन आसता तांकां भुरग्यांक सांगता बाबा तुमच्या भुरग्यांक कित्याक आवड आसता ते प्रमाणे तांकां प्रोत्साहन दिवन तांकां फुडें काडचें पडटा. ही हॉबी भितर शिक्षण हें गरजेचें ताका प्रायोरिटी शिक्षणा शिवाय कांयच ना पूण थोडो वेळ आपल्या हॉबीक दिवची आनी तांणी हॉबी दितकीर मायंड रिफ्रेश जाता आपलें आनी ताची एक वाटचाल आसा ती फुडलें फ्युचर तांकां कळटा. तर ते खातीर आमी सगळ्यांनी ते गोश्टीचेर बी आमी हे करचें पडटा फोकस दिवचें पडटा. हांव चड उलयना म्हाका ह्या कार्यक्रमाक तुमी आपयले बद्दल आनी दोन शब्द म्हजे आयकल्ले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं.